बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सर्गीच्या बापान तुका दिनवास दिता, आर्गां दिता आनी तुजी वाखाणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्या चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कश्ट मरणां आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं म्हजीं दुयेंसां, पेस, पिडा, त्रास, कश्ट, कोटेपण आनी बाबार्थीपणान गरिबसाण पयस केली देखून येवकार तुका आनी तुज्या फामिलीक युट्यूब लायवाचेर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. तुमकां सगल्यांक आयचो दीस देव एक बरो दीस दिवं. पवित्र आत्म्या म्हाका बळ दी, कृपा दी, तुजी खबर परगटूंक आनी सगळीं उतरां तुजीं उतरां करूया. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें करता तुका, म्हाका बळ दी, कृपा दी, तुजी खबर परगटूंक आनी सगळीं उतरां पवित्र आत्म्याचीं उतरां करूया. आमेन. पवित्र आत्म्या जो लोक व्हिडिओ आयकून दुसऱ्यांक धाडटा, शेअर करता, व्हायरल करता, तांकां सदांच धाडपाक हुस्को दी. सगळीं दुयेंसां तांची बरी कर आनी कोवीड दुयेंस तांचे सरशिल्लें पयस दवरया. आमेन. आज तारीख जावन आसा 21 मायाची 2021. हांव सजमाता देवाचे भाशेन ज्या लोकांनी व्हिडिओ चोयले ती पवित्र जाली म्हणून आनी जेजूचो वावर नेटान फुडें व्हरतात म्हणून. आमेन. मार्क 24 वर 5 वळ 30 आनी 5. जेजू उलयता थंयच आसतना देव इस्तानांच्या अधिकाऱ्यांगेर तावन धाडलोले मनीस पावले. तांणी म्हणलें, तुजी धूव भायर पडली, गुरुजीक आनीक त्रास कित्याक दिताय? पूण तांणी म्हणलोलें तें आयकून जेजून देव इस्तानाच्या अधिकाऱ्याक सांगलें, तूं भियेनाकाय, बावाट मात दवर. आनीक पेद्रू, जाकोब आनीक जाकोबाचो भाव जुआंव हांचे भायर ताणें कोणाकूच आपणा बरोबर येवंक दिलें ना. देव इस्तानाच्या अधिकाऱ्याच्या घरांत भितर सोदतच जेजून गोळबोळ जाता तो देखलो आनीक व्हडल्यान रडटालीं आनीक जायतें सांगून विळापतालीं तीं जेजून पळयलीं. भितर वचून जेजून म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण गोळबोळतात आनीक रडटात? चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनीक लोक ताका हांसूंक लागलो. पूण तांकां सगल्यांक भायर घालून चेडवाच्या बापायक आनीक आवयक आनीक आपल्या सांगात्यांक घेवन चेडूं आसलें थंय जेजू गेलो. येवकार तुका आनी तुजे फामिलीक युट्यूब लायवाचेर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. तुमकां सगल्यांक देव आयचो दीस बरो दीस दिवं. हिंगा घराक वचा मॅसेज येता कित्याक ओ अधिकारी जेजूक व्हरपा आयलो आनीक वयता आसतना वाटेर तांकां बायल मेळ्ळी. आमी वयर चोयलें तें आनीक तांकां मातशें पावपाक वेळ जालो आनीक घराक वचा मॅसेज धाडली की चेडूं मेलें. आतां आनीक येन फायदो ना. जेजूक आनीक बेस्तोक बेस्तोच घेवन येयनाका, तेगे टायम पिड्ड्यार न्ही. एश म्हणून ताका सांगोन मॅसेज धाडली, तुमी तूं आनी जेजू आनी घेवन येयनाका, चेडूं मेलें, आतां आनीक रोजार करून कांयच फायदो ना. पूण तांणी म्हणलें तें आयकून जेजून देव इस्तानाच्या अधिकाऱ्याक सांगलें, जेजून कितें केलें? जेजून आयकिलें कित्याक तो मनीस जेजू सायडीन आसलो आसतलो, कित्याक तो व्हरपा येयलो न्ही आनी जेजू तेंगे वयतालो म्हणटच तो जेजूचे सारको सायडीनू आसलो आसतलो. आनीक तेणें पळय येयन पळय तांकां सांगलोलें तें तेणें जेजून आयकिलें की चेडूं मेलें म्हणून. तुजी धूव भायर पडली हें जेजू म्हणटा आपणें आयकिलें. आनीक हें आयकोन जेजून कितें म्हणलें, आरे आमकां लेट जालो, आमी भायले आनी बेश्टे आयकपा रावली मरे ही 12 वर्सांची जी रोगत पाडा बायल आहलो ती गेलो जाल्यार गुड्यान पावत आहले, कित करी आतां तूं वच तेका माती लाय अशें म्हळ्यार जेजून. पूण तांणी म्हणलेलें तें आयकून जेजून अधिकाऱ्याक सांगलें, कितें सांगिल्लें, तूं भिनाका, बावाट दवर. कितें म्हणलें जेजून, तूं भियेनाका, बावाट मात दवर. आमी कातोलिकांक कितें कोताय, जेजूचेर बावाट आमी केन्ना दवरला ना, दवरलो ना. कित्याक बावाट तर आमी दवरतलीं जाल्यार आमी पयलीं पवित्र कातोलीक जावपा जाय. जे भाशेन हो ज्युईश धर्माचो अधिकारी, ज्युईश, आमी आतां कातोलिकां, ज्युईश आनी कातोलिकां कांय ना जाणाय तुमी, तरूय पूण जेजू प्रवचन कोता तें आयकोन न्हू जेजूचेर बावाट तेगे आहलोलो, तेणें आयकलो ती खबरेचो. जायत्या लोकान तेज्या घराक काम कोताय, तेज्या सोकला काम कोताय, तेणी सगल्यांनी सांगलो आसतलें. कित्याक जेजू सगल्याक भोंवतालो बरें करीत पेकयत, तर चेडूं बरें ना म्हणून तेणें म्हणलो चल गॅरंटी न्ही सगळीं बरीं जाताय, मुगे चेड्यान कित्याक बरें जावपा ना, जावपाकूच जाय. जायत कडेन बायबलाचें मेळटा आमकां चोयाय, हाडलेलो तितलोय लोक बरो जालो. जोमात सोमतोच जेजून सगल्यांचेर हात दवरले आनी सगळीं बरीं जालीं. जाय सगळें मेळटा आमकां आख्या बायबलाचेर सगळीं बरीं जालीं म्हणून. एक देखून दुयेंस नासलोलें जें जेजून बरें करिनासतना सोडलो तें. आनीक जेजून आमकां कितें सांगून दवरलां की तुमी हात दवराय बरें कराय, आनीक हांवें केल्याय ताची व्हडलीं अजापां तुमी कोत्तल्यात. कित्याक कोत्तले, कित्याक जेजू आमचे भितर आहा. जो पवित्र कातोलीक जाता तेजे भितर सांतीस त्रिंदादीचो एक देव आमचे म्हजे भितर आहा आतां. तर तुमी पवित्र कातोलीक जावपाचें, केसो भिरांत कांय भिरांत ना पवित्र कातोलीक जात रे. तुमी तर पयले पाट येयल्या ह्या चॅनलाचेर, डिस्क्रिप्शन वसाय 5-10 मिनटां पुरो कातोलिकांक पवित्र कातोलीक जावपाक 5-10 मिनटां पुरो. हें मागीर कोवीड बी गेलें तेल लायत आतां न्ही हें दुयेंस येयलें कितें ब्लॅक वायर हें मो कितें येयलें, कितें ब्लॅक फंगस म्हण दुयेंस येयलें. मनीस काळो जायना म्हणटा, काळो. डायबेटीक आहाय तेय तेवूय काळे जायना मोत्ताय, चोवपा जायना सारकें. इंगाळ पड आहा तितू कोरपोन धुंवर पड जाता तेच कोन सारको मनीस काळ जाता. हीं सगळीं दुयेंसां तेल लायत वचपाचें. पूण तूं कितें जावपाचो, पवित्र कातोलीक जावपाचो. पवित्र कातोलीक जाल्यार तुका एक देखून दुयेंस लागना. जेजून सांगिलां तुमी म्हज्या परस व्हडलीं अजापां कोत्तलीं, म्हळ्यार कितें केसलीं दुयेंस येयल्यार तुमी बरीं कोतलीं. कितें करून हांव पाड उलयता तें जेजू उलयता, आनी आनी कोण उलयतलो. जेजून म्हणलें सगळें आपूण उलयता तें बापाचें उलयता आपूण. आतां म्हजे भितर बापूय आहा, जेजूय आहा, पवित्र आत्मोय आहा, तर हांव कितें उलयता तें जावपाकूच जाय. जेजून गॅरंटी दिलो आहा सारकी. तें व्हायरस जावं नाजाल्यार फंगस जावं ब्लॅक, केसलें दुयेंस कांय न्ही, एक उतराचेर फिनीश. तर हें कोतोजा मनीस कितें जावपाचो? पवित्र कातोलीक जावपा जाय. म्हळ्यार कितें? तेन्नाच की तुजे भितर देव आसता, नाजाल्यार तुजे भितर देंवचार आसता. देव आनीक देंवचार आनी आनी संवसारांत कोण ना. हांव मातशें आहा न्ही, सुमराचो आहा, म्हाका तें लागपा ना. ना, जेरू लागतो तुका. देव ना जाल्यार देंवचार कोण एकटो. देव म्हळ्यार कितें जाणाय तुमी? पवित्र. तूं तर पवित्र ना, तुगे विकेट केन्ना पडपाक शकता. व्हड व्हड गुंडांगे विकेट पडटाय गोंयांत चोय. आनीक सुमराची आहाय तेंगे आनी विकेट कितें जातली? सगल्यांगे विकेट पडपाची. तो गुंडा जावं ओर तूं सादो मनीस जावं, तूं पवित्र कातोलीक ना, तुगेली विकेट गॅरंटेड शुअर. हितून आनी हांव तुमकां काळूकान दवरना. तुमी हें शिकताय म्हळ्यार तुमी मन वयतली. मागीर तुमी तियागोचें घातली की तियागो म्हणटालो तुमकां 6 म्हयने तरी लागतले सुमराची सजमण येवपाक. कित्याक म्हाका तियागोकूय 7 वर्सां लागोली न्ही, तर आमकां 7 म्हयने पूण लागपा नाय. हांव तुमकां न्ही काळूकान न्ही दवरना. 5-10 मिनटां पुरो तुमकां पवित्र कातोलीक जावपाक. 5-10 मिनट सुबेज डिस्क्रिप्शन वसाय. तूं भिये नाका, बावाट मात दवर. तर आमी सोत मानता म्हणटाय, I believe. मागीर बावाटाची उचारणी आहा ती आमी कुमन्या वखदार म्हणली. पूण आमकां तेजो ओडतूय खबर ना, ना म्हणून तेजे हात आनी पीत म्हणटाय तेंय आमकां खबर ना. कित्याक आमकां दिसलें धोरम एक वाटेन, आमगेलो गोराब एक वाटेन, जें माय पाय जियेताय ते भाशेन आमी जियेवपा म्हणून आनी आमी माय पायचेर बावट दवरलो. दर एक गोरेब्यांनी आपापल्या गेल्या माय पायचेर बावट दवरलो आनीक माय पायचे भाशेन आमचें जिवीत जालें. आनीक माय पाय मेल्यान तेज्या परस पास्ट आतां उरल्याय ती जितीं आहाय ती गोंयची कातोलीक मोत्ताय. माय पायच्या परस पास्ट वायट. कित्याक आमगेलो बावाट माय पायचेर उरलो, देवाचे जेजूचेर बावाट जावं ना. ताका लागून आमी पवित्र कातोलीक जावपाक पावनाय. म्हाका थकोत 8 म्हयने जाले. तूं भिये नाकाय, बावाट मात दवर. कितें करपा आमी? आमकां हें जिवीत दिलां कोणें? देवान दिलां. तर आमी बावाट दवरपाक केसो त्रास जाता पयलीं म्हणटा आमकां खबर नासलोली. आतां तुमकां वचो पवित्र आत्मा सांगता, 5-10 मिनट पुरो पवित्र जावपाक जालें. आनी आनी कितें जाय? तुमी हिंगा थिंगा धांवताय वाचतलीं, वाचपा नाय. तर आमी आमकां देवान रचलें जाल्यार देवाचेर बावाट दवरचो पडटलो, ना जाल्यार आनी कांय बरेंपण ना. जें आमगे माय पायन भोगिलां, आमगे वडिलांनी भोगिलां, तेजे पाड आतांचो जो समाज आहा कातोलिकां गेलो तो भोगतलो. हितून दुबावू ना. तुमी दोळ्यान चोयताय, पेपर उगोवन चोयाय, कंडोलन्स चोयाय. तूं भिये नाकाय, बावाट मात दवर. बावाट म्हळ्यार कितें काय? जें देवान सांगलां तें सगळें घडोवन येतलेंच. बावाट म्हळ्यार कांयच एक वायट जावपाचें ना. बावाट म्हळ्यार सदांच म्हज्या जिविताची चाल, म्हज्या जिविताचो एक एक दीस बरो दीस जातलो. देवाचे कुरपेचो, देवाच्या देण्यांनी, देवाच्या विजमितांनी दीस जातलो. एक बावाट म्हणटाय. जायते लोक म्हणटा बेड टायम प्रेयर करया मो, बेड टायम किसोली बेड टायम प्रेयर न्हिदों वयता आसतना. कित्याक न्हिदांतूच मरण येना जावपा लागून ताका म्हणटाय बेड टायम प्रेयर. तूं ती प्रेयर कित्याक कोता? तुका दुबाव आहा की आपूण रातयां मरत, ताका लागून लोकांनी बेड टायम प्रेयर दवरल्या की रात बरी वचपा लागून. तांकां गॅरंटी ना की सकाळीं उठ्ठली म्हणून, ताका लागून लोकांनी ही बेड टायम प्रेयर म्हूण दवरल्या. आतां ती दीसभर तेणी देंवचारागेर काम केलें, रातीची आतां ही एक मिनट बेड टायम प्रेयर. कितें जावं, लोक केसो कितको कोताय म्हूण खबर ना म्हाका. हांवें एक कोंकणीन बाय हार्ट केलो आहा, ती म्हणटा हांव केन्ना बेड टायम कोतालो ना केन्ना सकाळीं कोतालो म्हूण कितें कोतालो. पूण आसूं, पूण जायत लोकांगेली पद्दत आहा. कितें जावं, we are not missing our bed time prayer म्हणटाय ती. केसोली न्हिदत आसतना आमी आमगेलें रोजार केन्ना चुकयनाय चडसो लोक. तर तांकां दुबाव आहा, बावट ना जेजूचेर की हांव फाल्यां उठ्ठलो म्हणून, तर दुबावान ती रोजार कोन्न न्हिदताय. हेका बावाट म्हणनाय. बावाट म्हळ्यार हांव जेरूल हाल उठ्ठलो, म्हाका रोजार करपाची, देवा उगडास करपाची, देवा न्हिदलो आहा, म्हाका मुगे आलार्म तूं चुकोन ऑफ करून दिवची, सोमतो होणा वयतो हांव. देवा आमकां उगडास करपाक गरज आसा की देव आलार्म दवरता आमकां एक एकल्या उठापाकू सकाळीं. देव इसरोल जाल्यार आमी मोत्तोलीं, तेश को मनीस मन ना. न्हिदत आसतना देवाक उगडास करपाची, देवा न्हिदों वयता म्हाका सकाळीं उठाय. आं, देवाक आमकां उगडास करपाची कांय गरज ना. आतां हालींची मुगेली बेड टायम प्रेयर जाल्या सारकी सोंपी, सगळें सारकें सोंपें, सोजमापान व्हडली गरज ना. एक पाट आयकल्यार तुमकां कळटलें इची तुमी बेड टायम प्रेयर करयाय. कितें म्हटली? पयलें thank you करया आमी. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit, thank you heavenly Father, thank you Holy Trinity one God, हें म्हणटा हांव. आनी मागीर I love you Jesus, I love you Holy Spirit, I love you heavenly Father, I love you Holy Trinity one God. ही म्हगेली आतांची बेड टायम प्रेयर जाल्या. हेंच कितें हांव देवाको मागोता, देवा म्हाका खाली उठाय आं, इसरोची उठापाक. इंत प्रेयर आहा. प्रेयर तूं केदो कोता जेन्ना तुका देवाचेर विस्वास ना, देवाचेर भावाट ना, तेदो म्हणटा बेड टायम प्रेयर कोताय आनी न्हिदताय. तुवें आख्खे दीसभर देंवसरा गेलें केलें आनी ए बेड टायम प्रेयराचो तुका कितें फायदो जातलो? कांय जावपाचो ना. कितलो लोक न्हिदांत एटॅक येवन मरता. चोय फर्स्ट एटॅकूय चडसो न्हिदां येता, पयलो एटॅक येता तो, आनीक चडसो मनीस फर्स्ट एटॅकाचेर मरता. मागीर बेड टायम प्रेयराचो वालोर गेलो खंय? देव प्रेयर केलो ती इसरोलो. लोकांनी कातोलीक धर्म आपल्याक जाय ते भाशेन गुणायला. आपल्या पड कितें फायदो जाता ओ आपल्या जाय तेचे भाशेन न्हू हो कातोलीक धर्म उजार करपाक लोकांनी येवजिलां आनीक तेंगे येवजण्यो सगल्यो तेंका इफेर्ना घेवन गेल्यो. आतां तुमी जितीं आहाय तीं पडे साल्वार जाय, तीं पूण साल्वार जाय. तुमी जितीं आहाय तीं मेलीं तीं गेलीं. तेंचे वयल्यान रडोन, तेंचे वयल्यान डिप्रेशन करून आनीक आज जाणाय तुमी मरण देखून बरे भाशेन करूं मेळना. बॉडी मेळटाय जाल्यार म्हाका खबर ना गोंयांत, पूण आसूं, ती बॉडी मातये लायली म्हणून मनशाक कितें फायदो जावपा आहा? मेल ताकाय फायदो जावपा ना, जिता आहा ताकाय फायदो जावपा ना. जेजून देखून म्हणलें वाटेर आसतना कुश्टांचे, तुमी म्हजे पासत रोड नाकाय, वसाय तुजेच पासत, तुजेच पासत तूं रोड, तुजे पासत आनीक तुज्या गोऱ्याब्याच्या पासत रोड. म्हणल्यार कितें, वचाय आनीक तुमी साल्वार जाय, ना जाल्यार जीव तुमगे रडोन वयतलें. आजो हाल हो मत्तलो, हाली तो मत्तलो, ओ आख्ख्यो फामील काबा जालें हें जायन, व्हायरस जायन आख्खी फामील, माय पाय आनीक एक दोन भुरगीं आसलीं जाल्यार कित्याक जाता तें, कित्याक जाता तें? जेजून हें म्हणलां, तूं भिये नाकाय, भावाट मात दवर. गोंयकारां भिवन ओ कातोलिकांक भिवन कांप्यार सोडवला. न्यूज आस येता, कोण हिंगसां फोन कोताय, तेंको फोन करून मॅसेज घेताय, खंयच्या गांवांत चड जालो काय, कितू मेलें काय, खंय गेल्या लागत काय, ह्यो खबरो काडटाय आमी. आमगेलें संवसाराच्यो खबरो काडपा जालें जालां जिवीत दर एकल्या गेलें. रोखडें फोन गुण फोन गुणायताय, नाजाल्यार कोणाक कितें खबर मेळ्ळी सगळें फोन गुणायताय. आतां म्हणटा वॉट्सॅपाचेर धाडटाय झुपकोन, वॉट्सॅपार सारकें व्हायरल जाता. जेजून खबर आयकिली चोय, ते घेनिल्ले ते तेगे घराक वचोन अधिकारी खबरू जेजूच्या कानार पडली. कितें म्हणून, तुजी धूव भायर पडली, चेडूं अधिकाऱ्या गेलें मेलें. तर जेजू कितें जावपाचें आतां? आम कातोलिकां जाल्यार कितें जावपाचें? बोब येयल्यो आनीक बोब मारपाचें. पूण जेजून आनी वोगोत केलो ना. जेजून म्हणलें तूं भिये नाका, भावाट मात दवर. कितें भिये नाका? तूं तर भिता जाल्यार तुका कळ्ळें की ताजो परिणाम वायटूच. भिलो म्हणल्यार तुजेर वायट येयलें तें आनी चिंतपाक गरज ना. जे परी कुपां येयलीं कुपांचो पास पडटा. भिरांत येवप म्हणल्यार तुजी लागोली वाट. फुटबॉल बी खेळटा आसतना कितें म्हणटाय, इंजरी जाली जाय पांयाची, हांवें बीन पांय घायलो मरे, मातशें हें पडलो तो दिलो लूज पडलो बिल, हांव बीन बेश्टो घायल्लो. तर बील म्हणल्यार तुगेलें वाजोलें बँड, बँड तयार करपा मागीर तुमी कितें ना जाल्यार कितें वायट येतलें एकाच लागो न्हू. तूं देवा गेलो ना जाल्यार तूं देंवचारा गेलो. हितून मोदें आनीक तुमकां हुशालकाय हाडपाची आनी मोदें आनी वस्त कांय ना. तर आमकां कातोलीक मनशांक भियोवपाची कसलीच गरज ना. पवित्र कातोलीक जावपाक भिवपा जाय? 5-10 मिनटां पुरो. आतां सांगेल तुमकां भिवपा जाय पवित्र कातोलीक जावपाक? 5-10 मिनटांनी तुमी पवित्र कातोलीक कित्याक जायनाय? फोनाचेर तुमी वरां वरांच्यो ह्यो सगल्यो वायटाच्यो, भिरांतीच्यो, लोकां भिवोवपाच्यो, हितू मोत्ताय आनी कितें ब्लॅक फंगस जाता, तुका डायबेटीक आहा मरे जाल्यार तूं सिंदान राव, हें कर तें कर, सगल्यो भिवोवपाच्यो. हें कितें बरें जावपा आहा? हें तुमी दीसभर कित्याक आयकताय? 5-10 मिनटांनी पवित्र कातोलीक कित्याक जायना? सोंपें कितें? देव ना जाल्यार देंवचार, आनीक आनीक तेजे मोदें आनीक कांयच ना. देव म्हणल्यार तूं देवाचे भाशेन जावपाचो. देव म्हणल्यार कोण? जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्ता भाशेन कोण जाले तोय एग्जाम्पल आहा. आपल्याक खबर ना जेजू कोण आहलो, तो देव न्ही. जेजू हाडल्या कोण कितें केलां, शिसान केलां तें चोयाय. एक्ट्स ऑफ the अपोसल्साचे ना जाल्यार लेटर फ्रॉम पॉल, सगळ्या कोरिंतकारांक आनीक हेका तेका सगळ्यांक चिटी बरयल्या त्यो वाचाय. शिसान कितें केलें तें कळटलें. बायबलाचें हेजे एवांजेलाचें देखून आहा म्हण तूं जेजून सग 12 जाणांक धाडले आनीक ते सगळे ते अजापां मिलाग्र कोन्न येयले आनी म्हणपा लागले जेजूक, ओय जेजू तुवें सांगलो तितलें खरें सत जालें, सगळीं अजापां मिलाग्र आमी केल्यो. देव ना जाल्यार देंवचार. तुगेलें एक उतर फाल्स पडप म्हणल्यार तें तुका कुडींत तुगेलें जे परी पॉयजन एक पाट पिलो तें चडटा मागीर कुडीक. ते भाशेन एक पाट तुवें वायट उलयलें तें चडटा वाडोता. तुका तर सिंतीद येयलो तुवें चुकोन वायट उलयलें तें रोखडें कॅन्सील कर. जेजूच्या नांवान हांव तें कॅन्सील करता. तेजेर शिराप घाता, जें हांव वायट उलयलां तें हांव शिराप घालून तेका म्हजे जिवितांतलें मारता जेजूच्या नांवान. मागीर तें तुका इफेक्ट जावपाचें ना. चुकोन उलयलें जाल्यार तूं पवित्र कातोलीक आसचो तर तुवें चुकोन कोणागे खबर आयकिल्यो कितें आयकली आयकिलें तुवें म्हणलें खबरांचेर कांय प्रोब्लेम ना, कॅन्सील कोरया, तें वाडोवन दिनाकाय. जेजूच्या नांवान तेजे शिराप घाले तें कॅन्सील कोरया आनीक हांवें तें चुकोन म्हणलें तेका लागून तें हांव मानून घेना, तें फाल्स, तें देवाच्या राज्याचें न्ही, तेका हांव शिराप घालता आनी तेका म्हज्या जिवितांतलें काबार करून उडयता. संवसारांत देवान म्हणलां बायबलाचेर सगळ्यांक आमकां भास दिल्या की आमचीं पातकां आनीक आपूण उगडास दवरना. कितें? आमच्या पातकांचो देवूय उगडास दवरना. म्हणल्यार कितें? तुमी म्हणटाय आं ओ एन्सा पेपराचेर तुमी चोयताय आसतली कॉन्डोलन्साचे, एज कांय मेळना मरे, 40 मेळ्ळे मरे, 50 मेळ्ळे मरे, 60 मेळ्ळे मरे. बेगीन मेली न्ही ती, देवा गरज आसलो आसतो तेंची वयर काम करूंक. बेगीन मत्तो मनीस स्वर्गार वचना, बेगीन मत्तो इफेर्ना. देवा स्वर्गार काम करपाची गरज ना मनशांची. देवाक मनशां देवान मनशां सांगिलां संवसाराक काम कोरय. जेजून कितें सांगिलां? सगळ्याक वचात म्हजी खबर पुरगोटा सगळ्याक. पयलीं कोमेस कोरया, घराक वसान, गांवां सान, वाड्यार सान कोमेस कोरया, पयलीं घराक प्रॅक्टीस कोरया, ट्रेनींग कोरया, युट्यूबाचेर घालयाय आनीक म्हाजी बाय सोराय. मुगेलो व्हिडियो 24 वरां घरांक घालून दवरयाय, मुखार सेल्फी कॅमरा दवरयाय, रिकॉर्ड कोरयाय, युट्यूबाचेर घालूंक लागाय आनी म्हाजी हिंगा थिंगा हेका तेंका धाडयाय, कोणागे फोन येतले घेयाय, हें तें कोरयाय आनी एश कोन्न जेजून सांगिल्लें तें कोरयाय. स्वर्गार वचो न्हू, हे मेले ते स्वर्गार वचपा न्ही. तुमकां पडे लोक सांगता बेगीन आपोवन येयलो, देवाक तेजी वयर गरज आहा. जेजून सांगिलां तुमची संवसारांक गरज आहा. आनी कातोलिकां मुट्टाय तेजी वयर गरज आहा, तेका लागून देवान तेका आपोवन व्हेलो. तो बरो मनीस आसलो, बरो मनीस बेगीन वचना. आयकाय बरें आयकून, तुमगेलीं भुरगीं मेलीं ओर डिलिवरीची मेली, कोण बायल मेली, भुरगीं मेलीं, तीं स्वर्गार गेली ना, तीं इफेर्ना गेलीं. कोणू भुरगीं देखून आं, आयकाय बरें आयकून, तूं भुरग्या दोळ्या न्हेसयलें म्हणून तुमकां स्वता तें स्वर्गार गेलें म्हणून ना. कित्याक तुमगे वायटाचें फारीकपण भुरग्या दिशा पडलें आनी भुरगीं कितको स्वर्गार वयतलें. आयकिलां? गोंयकारां फोकाण दिसता, ए ह्या हें जालें न्ही, मिसकॅरेज जालें न्ही, ए मिसकॅरेज ती हें तें जाता तें, आमी कितें करतलीं तें आमच्या हातीन आहा. मिसकॅरेज कोणाचें हाडपा आतां भुरगीं सारकें वचना न्ही. तुमी मिसकॅरेज जाली ती किरमिदोरां आयकाय बरीं करून. पडे कोणागे मिसकॅरेज जाला घोव बायलां किरमिदोरां. सेम तुमकां एबॉर्शन कोताय तेका आमी किर्मिंदोर म्हणटाय न्ही, सेम तुमकां न्ही दुसऱ्यान उतर ना. कोल्ड ब्लड मर्डर म्हणटाय आमी तेका. कितें? तेजो बाड्याचो कांयच गुन्यांव नासलो, तुवें तेका जिती मारलें. वच चोय देवाचेर भावाट ना जाल्यार कितें जाता तें चोय. आनीक बेगीन मेलो, देवाक वयर गरज ना मनशांची. देवाक संवसारांत मनशांची गरज आहा सगल्यांक स्वर्गार व्हरपाक. खूंय गरज आहा? संवसारांत गरज आहा. तुमकां तर कोणू सांगता तो बरो मनीस आहलो, तेका लागून देवान तेका बेगीन आपोवन वयलो. कोण वयलो? देवान वयलो ना. मरण आनीक जिवीत तुगेले जिबेची. आयकाय बायबलाचे आचाय. Thank you Holi spirit. हिंगा बंद करया, फाल्यां हिंगसान कंटिन्यू करचें. रोजार करया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें करता तुका, मारियो आनी ताजे फामिलीक, फ्रांस्किना फेरांव आनी तिचे फामिलीक, जॅकलीन आनी ताचे फामिलीक, तेवदोमिरा रोशा आनी तिचे फामिलीक, कॉलेत आनी ताचे फामिलीक, जॉन्सी आनी ताचे फामिलीक, सुकोर आनी ताचे फामिलीक, जेसी आनी ताचे फामिलीक, हेनरी आनी ताचे फामिलीक, पियादाद वाज आनी तिचे फामिलीक, मोरियान आनी तिचे फामिलीक, जिपोट आनी ताजे फामिलीक, जोकी आनी ताजे फामिलीक, क्रिस आनी ताजे फामिलीक, तशेंच यूट्यूब लायव आसा ताका आनी ताजे फामिलीक सगल्यांक तूं बरे भाशेन राखून सांबाळून दवर. सगल्यांचीं दुयेंसां तूं बरीं कर. कोवीड दुयेंस तांचे सोचिल्लें पयस दवर. ब्लॅक फंगस दुयेंस तांचे सोचिल्लें पयस दवर. सगल्यो गरजो तूं तांकां फावो कर. अल्सराचें दुयेंस, भिंडाचें दुयेंस, जोऱ्याचें, diabetic, cholesterol, high blood pressure, low blood pressure, kidney failure, dialysis, दुखीचें हाड दुखत ती, भेंड दुखत तें, पांय चलनाय ते, हात चलनाय ते, बोट चलनाय ती, चलनाय ते, मानेचें, भुजाचें, हार्टाचें, हार्टाच्यो आर्टरीज कॉलेस्ट्रॉल जावन ब्लॉक जाले त्यो, तकलें सुडलें ती, पीस जालें ती, आवट जालें ती, बुरशेलें ती, बेरेलें ती, आजलें ती, हाल्लें ती, चिंतप नासतना कांयचे काय उलयताय ती, सोजमण नासतना उलयताय ती, हीं सगलीं दुयेंसां तांची तूं बरी कर. जीं शिकतात तांचें गिन्यान वाडय, तांकां बरी मोत तांकां दी, मोत तांची नवी कर आनीक बऱ्या मार्क्सांनी पास जावन जिवीत तांचें वाडय आनीक चडय. जांचो धंदो चलता ताचो धंदो वाडय, जे काम करतात तांचो पगार वाडय, पोस्ट वाडय, जे नवें काम सोदतात तांकां व्हडले कंपनी जायत्या पगाराचें काम फावो कर. जांकां बसोवन दवरल्यात तांच्यो कंपनी परतून कॉमेर्स करून पगार वाडोवन पोस्ट वाडोवन तांकां परतून कामाचेर चडय. आनीक हीं सगळीं दुयेंसां, हीं सगळीं अजापां, हीं सगळीं ह्यो सगळ्यो मिलाग्रो तांच्या जिवितांत जाले त्यो चोयन तांकां पवित्र जावपाक तुजी कृपा, तुजो मोग आनीक पवित्र आत्म्याचो आदार तूं तांकां फावो कर. हीं सगळीं मागणी तुका करता हांव सुर्गीच्या बापा, तुज्या एकल्या चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन.